कुचेलची झर मेळी जाल्ल्यान थळाव्यांनी एकठांय येवन ही झर नितळ केली। संबंधित खात्यान हाचेर दखल घेवपाक जाय। आम आदमी पार्टीचो वांगडी सलमान खानान मागला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आज आमी ही जी ॲक्टिविटी घेतला ही आमी ॲक्च्युली खूब पयलीं चिंतिल्ले हे करपा खातीर। गोंयचो जे आमचे म्हापशेचो जो नवनिर्माण आसा, तुम्ही पळयलां की आमचे जे न्हंये आसा इंडियेचे सगळ्यान वर्स न्हंयेचे भितर तेंचें नांव येता। 5 ते 6 जे न्हंये आसा तो तारूय जाली तेतून। तशेंच आमचे एक नॅचरल रिसोर्स आसा उदकाचे, ही आमची कुचेलीची झर। आयज आमी थंय येयल्ले आसा आनी आयज आमचे यूथ विंग आनी आमचे आम आदमीचे जे सिनियर्स आसा त्यो सगळे मेळून आयज एक जॉयंट आमी ऑपरेशन हांगा घेतलेलो आसा। ह्या रिवराक आमी जाता तितले आमी क्लीन करपाचें। तुम्ही ही जी रिवर आहा न्हू हेजी हिस्ट्री आसा सुमार 450 वर्सां पूर्वी जेन्ना पुर्तुगीज आशिल्ले तेन्ना ही झर ही इतली क्लीन आनी पिवपाचें निवळ उदक हेतून आशिल्लें अवेलेबल। पूण तेजे उपरांत जेन्ना आमचे जे हे जाले कितें म्हणटा ते एक गेल्ले 30-35 वर्सां जेन्ना भायल्यान आमचे गोंयान जे येयले लोक मायग्रंट्स येयले, आमचे काम आशिल्लें की हे जे मायग्रंट्स आसा जे हांगा कामाक येता, जे हांगा तेंचे बिजनसीस आसा आनी तेंच्यांनी जे सेटअप्स केल्ले आसा ते सेटअपासून आमचे ही जी न्हंय आसा ती पोल्यूट जाता। जितके हांगा जे स्क्रॅप्स आसा आनी इंडस्ट्रियल जे वेस्ट आसा तुम्ही पळयता सगळो थर्मोकॉल जे आसा फ्लोट जावन हांगा येयल्लो आसा। सगळे जे प्लास्टीक वेस्ट आसा ते थंयसून न्हंयेसून व्हांवन हांगा येयल्ले आसा। माझे प्रश्न इतलेच आसा सरकाराक की हे जे जितके व्यवसाय आसा तेंचेर तुमचो नियंत्रण ना, ते काय तुमचे अंडर काम करिना का तुम्ही तेंचे अंडर काम करता, हो एक प्रश्न आसा। कित्याक तर हे प्रश्नाचेरूच डिपेंड आसा आमचो हो रिजल्ट। आयज तुम्ही पळयता हेजे भितर कितकेशे टन प्लास्टीक आसा पडलेलो। केन्नाच हांगा आमचे ना म्हापशें ना सरकारान कितें तरी हे केला, एफर्ट केला की न्हंयेक आमी नवनिर्माण कशें करया। पूण आयज आमी हे फुडें घेवन पावल घातलेले आसा, संकल्प घेवन की आमी हे जे न्हंय आसा तेका पवित्र करून दितले, तेका निवड करून दितले। ते इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स आसा ते आमचे सरकाराचे काम आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे काम आसा की जितके हांगा हे आसा व्यवसाय आसा तेंचे रेग्युलरायज करूंक जाय सारके। तेंचे जर कितें इलिगॅलिटीज आसा, कितें हे आसा कंटॅमिनेशन आसा, पोल्युशन आसा, ते तुमकां अंडर कंट्रोल हाडपाचें काम आसा आनी म्हणून तुमकां थंय पगार दिता पणजे बसून। पळया तुमचे ऑफिसर कोण पयशे खाता आनी काम करिनात तर इंट्रोस्पेक्ट करा, कित्याक ही न्हंय कसलेय किमतान आमकां निवळ जाय। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।